like, subscribe, and get notified. Two youth traveling in an SUV were involved in a hit-and-run case in Sankali. They hit a two-wheeler and then escaped with their vehicle. Luckily, the dashboard camera of another car coming in the opposite direction caught the accident and gave it to the police, based on which the accused were apprehended by police. काल सांचे 8 वरांचेर अशें आयकूंक येता की एक्सिडंट एक देवतेर एक्सिडंट जाला सांकळे हांगासर हॉस्पिटल देवतेचेर. त्या टायमार तुमी आशिल्ले अशें तर एक्सिडंट कसो आनी कशें कितें तुमी त्या टायमाचेर कितें सिच्युएशन आसलें? ना हांव तो मातसो दुकानार की सामान घेवपाक गेलो न्हू तेन्ना म्हाका गाडयेचो मोठो आवाज येलो म्हणून हांव मातसो धांवत गेलो. धांवत घेवन पळयत जाल्यार खंय गर्दी आसली आनी सगळे गाडी ब्लॉक जाता ताका मारले आनी तो भुरगो कोण तो गाडयेर पळो म्हणून जप्त म्हणून सायडीक एक गाडी आसली तांकां इचारलें बाबा कितें जालें पळय जाल्यार म्हणून अशें जाला झगडी जाल्या ना म्हणून लागलो एक्सिडंट म्हाका पळो म्हाका आतां कशें काडचें म्हणटा खंयची गाडी ती तिका हांवें म्हाजें विचारलें बरो सिच्युएशन आसा तो म्हणून मातसो राव आपूण गाडयेचो मोबायल आसा तिजेर आपल्याक मेळचें म्हणून लागलो हांवें मातशी अर्जंट हें कर दाखय म्हाका देखून म्हाका दाखयलो तेजे पयलीं हांवें पुलिसांक इन्फॉर्म केलें एक्सिडंट जाला म्हणून ब्लॉक जाला अशें जाला म्हणून मागीर तितल्यान हांवें पळयत जाल्यार ही गाडी पासार जाता एक्सिडंट पळयलो मागीर ते गाडयेच्या फाटल्यान 2 भुरगे आसले पळय ते डायरेक्ट तेजी पाटलाग करून साखरेच्या फुलाच्या फुड्यार ताका आडयले पुलिसांनी तिगांक व्हरून गाडी आनी तांकां पसार येयले तांकां दवरून आनी मागीर पुलिसांनी तें कितें लायसन आनी कितें जप्त केलें आनी ते मागीर तांकां भितून दवरलेले मागीर फुडें तांकां फुडलो प्रोसिजर म्हाका आजून कांय कळोंक ना ही रातची घटना.